कशें कितें प्रिपरेशन आहा? आयज कावन्सिलींग म्हणले आयज आमी सगळे जे ऑफिशियल ऑफिसर्स आमचे वास्कोन जावं डेप्युटी कलेक्टर, मामलेदार, पुलीस, ट्रॅफिक, सगळे कलेक्टर सगळ्यांक आयज आमी वार्षिक आमी ती आमची मिटींग आसतात. कित्याक जो आमचो सण आसा, जो सप्तक आसा, तो गोंयान पयलो सप्तक म्हणजे जात्रा म्हणजे ती गोंयान आसा ती वास्कोन सुरू जाता आनी ती खंय तरी बऱ्या प्रकार जावपाक जाय. खंय कांयच बाधा खंय येवपा येना, खंय त्रास जावपा येना कोणाक म्हणून ती आमी मिटींग कॉल आउट करता एवरी इयर. आनी ह्या हेचेर खुबशे ह्या फावटी आमी डिसिजन घेतली. कित्याक लास्ट टायम जेन्ना आमची शिरगांवची जात्रा आसली लयराईची देवीची, तेन्ना खंय तरी स्टॅम्प पेडिंग जालें आनी खंय तरी त्रास जाले आनी थोडे आमचे भाव मरण आयले. म्हणून ते खंय तरी जावपाक जायना, खंय तरी हें जावपाक त्रास जावपाक जायना म्हणून ती आमी मिटिंगेक हे फावटी आमी स्पेशली तेजे जास्ती भर दिलो. म्हणून तेन्ना कशें जालें, आमचे RTO भावन जाल्यार आमची कमिटी ट्रॅफिक आनी हेची आमच्या दामोदर देवस्थानाची कमिटीन ह्या फावटी स्पेशली सांगलें कित्याक जेन्ना तेंचे पार जो येता, पार आसता चालू जाता, तेन्ना ते पाराक कितें आतां देखावो आसता, तो देखावो प्रकाशीत आसता. तो देखावो जेन्ना देवस्थाना कडेन पावता तेन्ना टर्न मारपाक ते फिरपाक तांकां ते त्रास जाता. म्हणून खंय तरी आमी जी स्टॉलां दिता ती त्या कुडक्याक मेरेन दिवची न्हू म्हणून. म्हटल्यार ज्ञानोबालेकाराच्या घरा कडसून, आमच्या मणेरकाराच्या घरा कडसून ते आमच्या सुप्रीम हॉटेला कडेन, पूण ते खंय तरी तांकां त्रास जावपाक लागला म्हणून ते टर्न मारून डायरेक्ट ती आमच्या तातो हॉटेल आहा थंयसून ते भायर सरपाचे. म्हणून ते तेंच्यांनी एक सांगलें आनी आमी म्हटलें ओके, कित्याक खंय तरी गाडयेकूय खंय तरी प्रॉब्लम जावपा ना म्हणून आमी तें ठरयलें त्या कुडक्याक आमी कांय दिवचें ना म्हणून. अनेक आमी हें सांगलें बाबा इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंट आसूं. इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंट कशें आसा, वास्को सप्तक म्हणल्यार सगळ्यांच्या घरांनी लोक सयरी येता आनी खंय ना खंय आमचे स्ट्रीट लायटी पेटना. म्हणून आमी सांगलें बाबा सप्तकाक तर दोनाय आमचे FL गोम्स आनी स्वतंत्रपद हेंचे स्ट्रीट लायटी तर पेटपाकूच जाय, पूण प्रत्येक मुरगांवच्या वाड्यांनी गल्लींनी सगळ्यो लायटी चकाचक जावपाक जाय, कोणाक त्रास जावपाक येना. PWDक आमी सांगलें प्रत्येक स्वतंत्रपद आनी FL गोम्सचो पयलो प्रायोरिटी घे, खंयसरूय पॉटहोल्स आसात ते विथीन सप्तकाच्या पयलीं 10 दीस पयलीं ते सगळे बंद जावपाक जाय. इवन मुरगांवचे जे खंयसरूय आनी ते म्हटलें कोणाच्या घरान कोण येता तेन्ना ताका खबर नासता बाबा खंय रस्त्याचेर खंय कितें होल पडला, पावसान तो कळना तेन्ना उदीक भरता तेन्ना. म्हणून ते तांकां एंटायर मुरगांव पळय म्हटलें आमी आनी तेंच्यांनी तें आश्वासन दिलां आमकां बिफोर सप्तक ते करतले. विश्व हिंदू परिशदेन तुमकां कितें तरी निवेदन सादर केलां, तो विशय मिटिंगेन आयिल्लो सप्तक कितें विशय तो आनी कितें ठराव जाला? ठराव म्हणजे कशें, लास्ट इयर कितें जालें, जी आमची कोण पयलीं शॉपार थंय हॉटेल म्हणून यूज करता सद्याक आतां फास्ट फूड कोणाचें आसा, तो कितें करता, आपूण एक लायसन घेता आनी आपूण एक फुडें माटो घालता आनी तोच आयटम जो आपूण पयलीं ते फास्ट फुडान विकता तो हाडून तो माटवान विकता. सप्तकाच्या फेरयेक तो माटो आसता ते फेरयेक विकता आनी ते विकप म्हणजे कशें, तो विकता तो नॉन वेज विकता. आनी आमचो सप्तक म्हणजे आमचो एक सण आनी आमचो हिंदूचो सण तो दामबाबाचो सप्तक आनी तेचेर आमी नॉन वेज हें बॅन केल्लें. आनी लास्ट टायम आमी तेन्ना आमकां फोन येयलो, आमी तेन्ना विथीन 24 hours तें बंद केलें. पूण ह्या फावटी आमी ऑलरेडी सांगलेलें आसा, जो कोण शॉपकिपर थंय आपणाचें थंय नॉन वेज विकतलो ताका आमी 50,000 फायन सांगल्या आनी तो तेजें लायसन आमी काडचें म्हणून अशें आमी ताका वाहन केलां. आनी कितें आनी कशें जालें, थोडे धर्माचे थंय बाकीचे कितें आहा ते बुकां विकता. म्हणून हांवें सांगलां खंयचोय धर्म जावं तेचो कसलोय फंक्शन आसूं खंयच्याय धर्माचें, तेन्ना दुसऱ्या धर्माचो थंय प्रचार जावपा येना. म्हणून कोणीय कितें ते विक्री करता ते बुकां वाडटा जाल्यार तांकां पयलीं आमी स्टॉल दिवपाचे ना आनी कोणीय कितें दीत जाल्यार आमी तेंची पुलीस कंप्लेन करतले आनी तांकां अरेस्ट करतले. अशें जाला. खंयचोय धर्म आसूं, धर्म म्हणजे कसो आमचो आमचें सप्तक म्हणल्यार हो हिंदूचो, पूण थंयसर दुसऱ्या धर्माचें कांय हें जावपाक जायना म्हणून आमी वाहन केल्लेलें आहा आनी तेजेर एक्शन घेतलेलें. सप्तका खातीर म्हणजे CCTV कॅमेराज तेंचेर बी कितें डिस्कशन जालां सेक्युरिटी पर्पज? कितले CCTV कॅमेरा वार्षिक आमी प्रोवायड करतात. आमी टावर बसयता, आमी 10 टावर दितात एवरी इयर वीथ कॅमेरा लावन. आनी हेच्या व्यक्तिगत आमी DYSPक सांगलां कित्याक तुमकां तर एक्स्ट्रा आनी खंय जाय जाल्यार तुमी आमकां सांगा, आमी तुमकां प्रोवायड करता म्हणून.
अख्खे वास्को शहर रोशनाई करपाचें अशें तुमचें कितें थारलां? रोशनाई म्हणजे गेल्या वर्सा आमी सर्टन एरियान आमी फोन मारून सांगलें लायक गोवा शिपयार्ड जावं नाजाल्यार आनी खंयची कंपनी जावं तांकां फोन मारून तेंच्यांनी स्वता केले. आमचो हो बिल्डर असो डॉक्टर ओजलर फोरम आसा आमचो प्रायम बिल्डर्सान एक उतरान आपणाचें ऑफिसूय आनी तेचें न्यू बिल्डींग जी वाड्यान एका कडेन आसा तेणी तेचेरूय फूल लायटी घालून ते बरें केल्ले. पूण हांव मागता बाबा वास्को सप्तक म्हणजे सगळे जाण वास्कोच्या सप्तकाच्या दामोदराच्या स्थळान जावन सगळें पोट भरता म्हणून प्रत्येक मनशान आपणाच्या घरान लायटी घालून तो सुचोवपाक जाय अशें म्हाका दिसता. खंय तरी जे वेंडर्स असतात तांकां खंय तरी लास्ट मोमेंटाक ना आमी आतां कसो आमी आमचो एक रूम प्रोवायड केला तेंच्यांनी तर येवन बेगीन तेंचे नांवाची नोंद लावन तेंचे लायसन घेवचें. पूण कशें आसा थोडे बेगीन येवपाक तांकां प्रॉब्लम जाता कित्याक तांकां मागीर हॉटेल स्टे करपाक पडटा खंय तरी पयसो खर्च जाता आनी ती सगळे गरीब लोक म्हणून हे 7 दिसान ते खंय तरी जोडटा म्हणून ते कितें ते लास्ट टायमाचेर फाल्यां सप्तका म्हणटा ते आयज येवन रातच्या रात ते एक माटू घालता आनी मागीर दुसरे दीस ते लायसनाक येता. आमी आतां ते हें केलां बाबा बेगीनच्या बेगीन जाल्यार आमकांय आमचो हे प्रॉब्लम सॉर्ट आवट जाता. पूण खंय ना खंय तांकांय प्रॉब्लम जाता. आमी कितें वार्षिक खंय चलता तें चलोवपाक आमी चलयता. पूण खंय ना खंय तेंच्यांनी मातसो बेगीन येयलें जाल्यार आमकांय बरें. गेल्या वर्सा खंय तरी तुमी 98 lakhs केल्ले. ह्या वर्सा कितें तुमचो स्पेसिफीक टार्गेट आहा असो? 98 lakhs न्हू चुकीचें आहा. आमी 1 करोड 12 लाख केले. आनी ह्या फावटी आमी चिंतलां आमी सांगलां आमच्या फुडल्या स्टाफाक आमच्या चीफ ऑफिसराक 1 करोड हो आमचो क्रॉस जावपाक जाय. कित्याक लास्ट टायम आमी जेन्ना 1 करोड क्रॉस करता जाल्यार तितलीं शॉपां हांगा येता. म्हटल्यार आमी सांगलां बाबा तितलो एमावंट हो आमच्या तिजोरीन म्युन्सिपालिटीन येवपाक जाय. पळय कशें आसता आमी म्युन्सिपालिटी पडटा आनी ती कमिटी सेपरेट आसता आनी ती कमिटी सेपरेट आसल्या कारणान तेंच्यांनी ऑलरेडी प्रपोजल बी मांडला आसतलें आनी आमचे आमदार बाब दाजी सरकार किंवा शंकर बामणकर आनी नवीन मिनिस्टर आसा हेंच्यांनी एक खंयचे तरी प्रायस करपाचो आनी ते स्टेट फेस्टिवल डिक्लेअर करपाचो हें म्हाकाय दिसता.